सगळ्यात महत्त्वाचा भाग म्हणजे जो व्हाळ आसा म्हणजे नाला आसा तो नाला रिकन्स्ट्रक्ट करपाचें कामाची सुरवात आज आमच्या बरोबर हांगा आमी आमच्या हातान जाल्ली आसा. म्हाका दिसता मशाल म्हाका 4 म्हयने जाले हे कामाची सुरवात करी म्हणटालो. आमचं काम घेतलें करून पावसाक सुरवात जाली आनी त्या खातीर आमी म्हटलें पावस सोंपता किंवा श्रावणाच्या सुरवातीक आमी ह्या तिनूय कामाचे सुरवात करूया म्हणजे योग्य वेळार योग्य हे कंप्लीट जावंक मेळटलें. आज म्हाका खूब आनंद जालो सारको. म्हाका याद जाता हांव जेन्ना 1999 निवडून आयलो तेन्ना संबंध मडकय मतदारसंघाची परिस्थिती अत्यंत वेगळे तरेन आशिल्ली. हांव म्हणना कोणी काम करूना अशें म्हणटा पूण वेगळे तरेन आशिल्ली. म्हणजे तुमी याद करा हांव दोनूच मान दिता, एक आगापूरचो मान आनी दुसरो आमचो मडकय गांवडेचो मान. इतलो अरुंद आशिल्लो की ताजेर दुसरो कोणी जर मोटरसायकलवालो गेलो जाल्यार तो सकयल पडटालो. आनी अशा परिस्थितींत त्या वेळार जे सुरवात जाल्लें काम आज नदी नाले रिटेनिंग वॉल रस्ते तर जाले पूण बाकीच्योय गोश्टी खूब प्रमाणे जाले. आज दुर्बाट सारक्या भागांत सिवरेज प्लांट जालो आनी म्हाजो स्वप्न आसा आडपयचो. दुर्बाटची परिस्थिती आशिल्ली तशीच आडपयची परिस्थिती आसा. कारण आमी जे नाले बांदता ते स्टॉर्म वॉटर उदक म्हणजे जे पावसाचें उदक वता त्या नाल्यांतल्यान वचपा खातीर नाले बांदता. पूण आमी सगळो प्रश्न कुशीन दवरून आमचें जें सांडपाणी आसता म्हणजे न्हाणी घरांतलें उदक, संडासाचें उदक, त्या नंतर वॉश बेसिनाचें उदक, किचनाचें उदक हें सगळें तातूंत करता आनी ती सगळी घाण तयार जाता आनी शेवट ती आमकांच सोदची पडटा. काही बिगिनर्सांत तशी लोक आसा हें बंद उडोवपाक. आमगेले एक प्रोजेक्ट आर्जीन बंद उडयलो जो मानवडेचो. तातूंत तुमचो हांगा मनीस एक आशिल्लो आनी दुसरो आशिल्लो मडकयचो एक मनीस आनी बरोबर आशिल्लो विदेश. हांव तुमकां फक्त हें कित्याक उलयतां हांव टिकाय करना तांचे पत्रकार आसा म्हाका टिका करपाचें ना. बरें काम आसा तें जर ताल्ले शिवाय बंद उडयलें त्याची परिस्थिती किती जाता ती तुम्ही पळया. त्या पक्षाची परिस्थिती पळया आनी त्या पयलीची परिस्थिती. आमी भितर ना, आमी कुशीनूच आसा. कारण आमी तांच्या पक्षाक कित्याय करीत कर हें हांव केन्ना म्हणचो ना. हांव सदांच कुटुंबाचे मरे मागपी मनीस आनी तांची परिस्थिती तांचे भितरली तिगाय भितरली परिस्थिती कितें हाजो विचार आज आमी करपाक जाय. कारण हांव जें काम करतालो थंय तें काम लोकांचें काम आशिल्लें. सबंद बेतोडेची घाण, कुट्टीची घाण, फोणेची घाण, कोवळेची घाण सगळी आमची उगडी येता. आनी थंय आमचो एक PSO आसता. तो PSO आमचो चंदन फडटे ताच्या घरा कडेन एक शेत आसा. त्या शेतांत सगळें तुमी सकाळच्या वेळार भरते वेळार जर पळयत तुमकां ताचो खर्च येतलो. तुम्ही पळया. आनी ह्या लोकांनी तो प्रोजेक्ट बंद उडयलो. 30 जाण घेवन 4-5 जाण उरले. आनी आज देवान तांकां उतरूय दिना. सुनील ढवळीकारान कांयच करूना. सरपंचान जिल्ला आमचे सरपंच बांदोडेचे कांयच करूना. आमकां चिकीत घालपाक जाताले पूण आमी घालूना. कारण कितें आमकां सगळें बरे तरेन नाटयता. आमकां सगळें बरे तरेन नाटयता. त्या खातीर हांवें सांगलें केस घालप ना आपोवप जावं कितें. आनी आज ह्या जाल्लें हाजो विचार आतां आमी सगळ्यांनी करपाक जाय. बरें कितें वाटप आज आमकां मेन पायपलायन हांगा घातले शिवाय आमचें काम जायना. आमचो प्लान आसा पूण पायपलायनी घालपाकूच जाय. सगळें जर ही घाण आमी एकठांय करून त्या प्लांटाक व्हरतलो जाल्यार सगळ्यांचें सहकार्य आमकां जाय. दारांतल्यान पायपलायन कसली प्रत्येकाचें घाण आमी काडटले आनी हांव तुमकां उतर दिलां. प्रत्येकाच्या घरांतली घाण त्या हातूंत वतली आनी तातूंतल्यान ती प्लांटाक वतली. प्लांट फिल्टर जातलो. पूण केन्ना जातलें हें सगळें पंच सरपंच जिल्ला आनी सगळ्यांनी एकठांय म्हणून आनी तुमी गांवकरी सगळ्यांनी एकठांय म्हणून हें सगळें दिसवेन घेवपाक जाय. आपलें मातशें हें वता तें वता करून जावचें. कारण हें जें काम आसा तें फुडल्या 50 वर्सांच्या जनरेशनाचें काम आसा. तें सुनील ढवळीकर टॅन्युअर आज वयर पर्यंत पाविल्लो आसा. श्रीपाद गांवकर टॅन्युअर
वयर पर्यंत पाविल्लो आसा. आतां यंग जनरेशना खातीर आमी कितें करपाक जाय? यंग जनरेशन मुखार कशें वतलें? झॅड म्हणटा झॅन्झीक जनरेशन ना जाल्यार तें काल जशें दिल्ली जालां पळय तशें एक दीस हे सगळे भुरगे भायर सरतले, तलवारी घेवन भायर सरतले आनी हें करतले. कारण आमचे भुरगे आतां नोकऱ्यांचे आसा, हेचेर उलयता हांव योग्य वेळार उलयता, आतां उलयता. पूण हे सगळें आज आमकां जाग्यार घालपाची आवश्यकता आसा. आनी जाग्यार जर आमी घालतले जाल्यार आमकां मुद्दाम सगळ्यांनी एकठांय जावन काम करपाक जाय. दादागिरी करून जायना किंवा कोणा अपशब्द वापरून ही कामां जायना. आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन जर हें काम केलें जाल्यार आमच्या गणपती टेंपल म्हणजे आमचे पंचायत आसा तांची परिस्थिती अत्यंत बिकट आसा. हय काय न्हू? सगळी घाण तें नाल्या सोडल्या. हांवें स्वता वचून पळयल्या आनी तें सगळें व्हरून थंय प्लांट एनहान्स करून जर आमी हें काम केलें जाल्यार हें फुडल्या एका ते 2 वर्सां भितर सगळ्यांत निवळ जाता. जशें दिवपाक निवळ जाता, दिवपाक खरेंच निवळ बरें जाता. आज दिवपाचे प्रत्येक जाण सांगता आमचो प्रश्न सुटलो म्हणून. आनी तशें काम आनी पळय चिखली आनी हेवटेन गणपती पर्यंत आमचे आसवाडा ह्या पर्यंत जावपाक जाय. तुमचें सहकार्य हांव मागता. म्हजो विशय हो लोकांक योग्य एनवायरमेंट दिवप, लोकांक योग्य मार्गदर्शन करप आनी त्या नंतर जे यंग जनरेशन आसा तांकां योग्य तरेन मुखार व्हरप. आज हें काम आमी करुया अशें नमूद करता. NREकाय आनी बरी बरी कामां जाता. मशाल जर फाटल्यान आसा प्रत्येकाच्या घरा मुखार पेवर्स जाय म्हणून हांव इतलेंच सांगता. पेवर्सचे पयलीं आमी एस्टिमेट केले ते ज्यांचे कडेन अंडरग्रावंड केबलींग केल्लें पळय तांचे खातीर केलें. तातूंत मागीर हांवें थोडे 500 स्क्वेअर मिटर कोणी रिक्वेस्ट केलो. तांचे हांवें कंप्लीट केलें. पूण आमी त्या एस्टिमेटान आमचे कडेन आनी हें ना. पूण नवो एस्टिमेट आमी 1000 स्क्वेअर मिटर नवो एस्टिमेट हांगा नवो एस्टिमेट वाडी तळावली पंचायतीचो तातूंत करता आनी तातूंत तुमची सगळीं कामां कंप्लीट जातली. पूण ती कामां आतां चवथ जावन जातलो किंवा चवथी पयलीं जावं जाता. हांव तें म्हणना कारण सद्या आतां परत एसेंब्ली आसा. 3 दिसांची एसेंब्ली आसली की 10-12 दीस आमचे आतां तुजो. आनी त्या खातीर म्हजो रिक्वेस्ट सगळ्या लोकांक की पॅनीक जावं नाका. कोणीय सांगलें पॅनीक करूं ना. आज आजची परिस्थिती पळया, तुमी पळया, तुमी पेपर वाचता, तुमी सगळे वाचता. आज म्हजो पक्ष 1963 भाऊसाहेब चालू. आज जर आमी सगळे मुणकार जे आसा ते जर उरलेले ते उरली भाऊसाहेब बांदोडकर 1968 हो जर एक्ट जावन आशिल्लो जाल्यार सगळ्यांत पयलीं आमकां भाटकार उबारताले. वायट धरून नाका. आतां थोडे भाटकारूय म्हाका म्हणटले तुमी उलया पूण हांव खरें उलयता. कारण हांगा आशिल्लो प्रत्येक जाण मुणकार आशिल्लो पयलीं आनी मुणकाराक जर कोणी आदार दिलो जाल्यार भाऊसाहेब बांदोडकर. आज ही परिस्थिती परत येवपाक जायना. त्या खातीर आमी काम करुया. योग्य मार्गदर्शन घेवन लोकांचें आमी काम करुया. जाणट्या लोकांचें मार्गदर्शन घेवया आनी बरें काम करून सत्कार्य आनी समृद्धी आमकां कशी मेळटली हें पळोवया. आज तुमी सगळे जमल्या त्या बद्दल तुमचे सगळ्या मनान बसून अभिनंदन.